भूतकाम केरी हांगा बुधवारा धनगर समाजाच्या बांधवांनी दसरो व्हडा उमेदीन मनयलो। आंगार आपलो पारंपारीक वेश जगो आणि पायान वाकी घालून सगळे बांधव दसऱ्याच्या मांडार चपय हो पारंपारीक नाच करपाक एकठांय जाल्ले। 10व्या दिसा दसऱ्याच्या मांडार वचून शिलांगण घालतात, तशेंच हे लोक देवाक एका विशिष्ट प्रकाराच्या पाटयेत घालून वाजयत गाजयत मांडार हाडटात, अशी ह्या धनगर लोकांची परंपरा आसा। हो दसऱ्याचो उत्सव पळोवपाक तळाव्यांची बरीच गर्दी असता, तशेंच उत्सवाक आपट्याची पानां भांगर म्हूण घरा व्हरपाच्या परंपरेन सोंपता। पहिला माझ्या देवा मोकळ याची वाट माझी नमीचो मुख्य दसरो म्हटलं तर नमीचो खंडे नमी कितें विठोबा बिरोबा म्हणजे नमीचो दसरो करता आमी। दसऱ्याक आमी देवाक हे दह्याचे हे दवरता मडके भरून देवा कडेन दवरता, देव पुजता, देवाक भंडारा घालता आनी देवाची आरती करता। सकाळ सांज सकाळ आरती करता ते सण कितें आनी देवाची सांगणी करून हे करता। आनी 10व्या दिसा शिलांगण म्हणजे हे आयज हांगा आमी शिलांगणाक जमले। शिलांगण म्हणजे गांवाची शिमा ओलांडून आमचे देव भायर वयता, वेशी भायर वयता म्हणजे मांडार वयता, म्हणजे हो आमच्या गांवाची वेश ओलांडून हांगा मांडार येयल्ले आसा। आनी मांडार म्हणजे प्रत्येकाचे हांगा प्रत्येक कुळाचे वेगवेगळे दीस आसा। प्रत्येक आमी कोळेकर म्हणजे बिरोबा, आनी कोण धोईफोडे आसा तेजो विठोबा, आनी कोण ओरग म्हणून आसा तेजो विठोबा निमजा विठोबा, अशे प्रत्येकाचे देवळा ते देव आमी पाटीन धरून पाटी काडप म्हणटा ते यो म्हणजे पाटी। आमचे देव बाकी देवळांनी कितें आसा पालखेन देव घालता आनी मिरवणूक काडटा, आमचे ते पाटयेन घालता। एक विशिश्ट प्रकारची पाटी आसता, ते पाटयेन देव घालप आनी ते मागीर वाजत गाजत म्हणजे आरती कशी करून हांगा मांडार हाडप। हांगा मागीर ती मांडावळ करा तुम्ही पळयल्ले आसा, प्रत्येक देवाची मांडावळ केल्ली आसता। ते देवाचे प्रत्येक हे नाल्ल दवरून तेची थंय पुजा करता। पूजा केल्या नंतर प्रत्येक देवाची पूजा केल्या नंतर मागीर आमी थंय हें जाल्या नंतर आमी सोने लुटपाक देवाची ती पालखी घेवन तशीच पाल कशी करता आनी ती पोंदा देवाची आरती घेवन सोने लुटपाक वयता। सोन्याचे आमचे जे आपल्याचे झाड आसा हे आसा थंय आमी वयता आनी सोने लुटता, 5 प्रदक्षिणा मारता, थंय देवाचे ते झाडाची पूजा करता। आनी ते 5 प्रदक्षिणा जाल्या नंतर आमचे ते अवसर आसा भार पळय आसता कोणाचे ते भार येता आनी देवाक सांगणे करून ते सोने लुटता।